देवासपणाच्या अनकारांत देवपणाची दिवटी हे एक नवे मिसाव हांवें आराम केल्ल्यानी ह्या मिसावाची सुरवात जाल्ली 2016 वेर नतलांच्या सुवाळ्यार कॅथोलिक आनी हेर क्रिस्तांव पंगडांच्या मुखेल्यांक सांगाता हाडून एक चर्चा चलोवच्या मुखांतर ह्या मिसावाचे आराम जाल्लें हे पयलें मेट। ह्या मिसावाचें दुसरें मेट जावन आशिल्लें 2016व्या इस्वेंत हांवें सादर केल्लें क्रिसमस गोदली कार्य। लोकांनी चिंतलें हें एक चॅरिटी कार्य म्हूण आनी चॅरिटी खातीर लोकांनी म्हाका हांवें चिंतिल्ल्याच्या की दोड्यान वा तिदोड्यान म्हाका सांगात दिलो, प्रोत्साह दिलो, पूण ह्या कार्याचें तीर्ल समजून काण घेवंक समाज चलवाली। देखून हांवें देवासपणाच्या अनकारांत देवपणाची दिवटी पेटोवचें मिसावाक पूर्ण विराम फुल स्टॉप घालूंक ना बगार खोमा घालें आनी चॅरिटी मिसांव मुंदारून व्हेलें। मोदे मोदे उतरा रुपार वा कार्या रुपार धार्मीक मिसांव मुंदारून गेलें तरी प्रमुख स्थान हांवें दिलें चॅरिटीक आनी हो एक सारको निर्धार म्हूण हांव चिंतां कित्याक हें चॅरिटीचें मिसांव आनी मुखारी मुंदारून वेतेलें। फादर कॅनट बर्बोजा लागीं जायते तेंमतावन हांव संवाद चलयते आसां। तांचे लागीं उलयले उपरांत ह्या चॅरिटी वावरांत हांव सक्सेस कसो जालो आनी देवासपणाच्या अनकारांत देवपणाची दिवटी पेटोवच्या मिसावांत हांव फेलियर कसो जालो म्हणलें म्हाका स्पश्ट समजलें। देव आनी देवासपण एका हस्तीक सरी केल्यार थोडे फावटी म्हजी गत कुड्ड्याची जाता। हांव भावार्थांत कुड्डो जावन हस्तीची शिमटी आपूण म्हणटा हस्त म्हळ्यार दोरये बरी, कित्याक हांव कुड्डो हांवें हस्तीक आपडूंक ना, हस्तेची शिमटी मात्र आपडल्या। दोरयेचो अनुभव म्हाका पयलेंच आसा देखून ही शिमटी म्हाका दोरये परी म्हूण भोगलें, पूण हस्त दोरये परी न्हय। हांव भावार्थांत कुड्डो जावन हस्तीचे खान आपडीन तर म्हाका हस्त तोडप्या बरी, पूण निजायकी हस्त तोडप्या बरी ना। जर हस्तीच्या पोटाक आपडून हांव हस्त भणा परी म्हळ्यार हस्त भण जायना, हस्तेचो गात्र व्हड आसा, हस्तेची गजलच वेगळी। 7 जाणां जाया आनी 7 तुमकां सुडका दितेले म्हळें क्रिस्तान। 7 जाणां जावंक मोन ना म्हणून न्हय, पूण भावार्था विणें 7 तितल्या सुला भायर अर्थ जायना, देखून हांवें क्रिस्ताक कुर्सायलें। अशीर भावार्थ्यान 7 जाणां जावंक 7 दिसना, शिमटे रुमकोळ्यार हस्त कशी जाणां जावंक 7 दिसना। हांवें आराम केल्लें चॅरिटी मिसांव पळोवन जायते नवे समाज सेवक उदेले, जायते चॅरिटी व्हॉट्सअप ग्रुप उदेले, रजिस्टर्ड संस्थे उदेले। जायते संस्थे आदींच आशिल्ले जायते मिसांव तांणी केलां, पूण तांतल्या पैकी थोडे जेमेन आशिल्ले तांची न्हिदी सुटली ही तृप्ती आनी अभिमान म्हाका जरूर आसा। आतां गजल कितें म्हळ्यार देवासपणाच्या अनकारांत देवपणाची दिवटी पेटोवची गरज कशी उदेल्या गी, तशेंच ह्या चॅरिटींत सारके मनशापणाची दिवटी पेटोवची गरजी उदेल्या। दिसाक कितले मागणे रजार भेटयल्यार तें देवासपण जाय जाय म्हणून सुना। मागण्यांती स्वार्थ आसा वा सोयाच्या बळाचें मागणें आसा, हातूंत देवासपण बिंडी सोलां। असल्या मागण्याक फळ ना, तें ओन्ली टायम वेस्ट, पूण मागण्याचो फळ देवासपण ही म्हजी कसकी पातयणी। चॅरिटीची गजली इतलीच सोर लुटकारी चॅरिटी करतात, चॅरिटी केल्ल्या फरा आमी मनशापणाक साक्ष दिता म्हणून सांगोंक जायना। मागण्या बरींच चॅरिटींती स्वार्थ आसता थोडे फावटी आनी नेणारपणाची चॅरिटी आसा, आनी ही चॅरिटी डेंजरस। मुखल्या दिसांनी फादर कॅनुटा संगी देवासपण मनशापण चॅरिटी ह्या विशयाचेर सविस्तार संवाद चलोवचे प्रयत्न जरूर करतलो। पदरा बसो एक अपुर्बायसो शर्माव ह्या व्हिडिओचेर आसा, अखेरीक जरूर पळया। देवासपणाच्या अनकारांत देवपणाची दिवटी हाचें फर्स्ट एपिसोड जायत्या लोकांक पावलां। जायत्यांक जिरलां, तांणी बरो देंक काडला, थोड्यांक जिरवण जावंक ना हें सहज। म्हज्या हॉटेलांत खाण रुचीक आसा, नितळ आसा, भलायकेक मारे करना, परमळीक आसा हें हांव धैर्यान सांगतां, कित्याक हांगासर पयलें लाभ नश्टाचें लेख ना, एक अपुर्बायन हॉटेल चलोवचें मिसांव हें।
जर तुका म्हज्या हॉटेलांतलें खाण जेवण रुसाना तर दयकन हॉटेलाक येनाका. बगलेन पास्कालामाचें, तोमासामाचें, इनासामाचें आनी हेर जायतीं हॉटेलां आसात. जिबेर रूस नासता म्हज्या हॉटेलाक येवन खावन वराडे येवन वोंकोन घालशी तर तूं बुरसो जाताय. हॉटेलाक गिरायकी सडल्यात म्हळ्यार ताजो अर्थ खाण स्वादिश्ट आसा देखून खातेल्यांक खावंक सोडा. आता अशें सांगला मात्र न्ही, सांगले तुम्ही आयकला, हांवें आयकला, आमी आयकला. काय गुत्ताय, आमी देवाक मानवाचे जाल्यार आमी बरी जिणेची येजय. बरी जिणेची येना जाल्यार तूं देवाक मानवा नाय. एक आनी एक सांगला. काय गुत्ताय, सांगला मात न्ही, आयकला आमी. ते काय गुत्ताय, आमी बरी जिणेची येल्यार पावना, आमी बरी कामां करीचे. बरी कामां केल्यार मात्र आमी देवाक मानवता. देवाक मात न्ही, हेरांची मानवता, पूण देवाक प्रत्येक तरान मानवता. आयच्या दिसाचो वांजेल म्हळ्यार सोम्या जेजून पवित्र स्नान घेतल्या पोरबेचो वांजेल. हें ओपवाना. कित्याक ओपवाना गुत्ताय, हांगासर काल आयकलें खबर आहे तुमकां आयच्या वांजेलान. जेजून बरी कामां सुरू करच्या पयलींच देवान सांगला ते आकाश उगतो जालो. आकाश म्हळ्यार मळा बुकते जावना, मळा बुकते जाल्यार पावस मात येवचो. आकाश उगतो जालो म्हळ्यार सर्ग उगतो जालो. देवाचें राज उगतें जालें. आनी काल म्हळ्यार गुत्ताय, देवाचें राज उगतें जावन खलो ताळो आयकलो पवित्र आत्म्या मुखांतर. पारव्या मुखान न्ही, पवित्र आत्म्या मुखान खलो ताळो आयकलो गुत्ताय. ओ जेजू देवाक मानवालो मोगा सोपोत. जेजून बरी कामां सुरू करच्या पयलींच जेजू मानवालो देवाक म्हणून सांगला. आयच्या देवाच्या उतरार जेजून बरी जिणी बहिरंग रितीन आरंभ करच्या पयलींच जेजू देवाचो मोगा सोपोत म्हणून सांगला. तशें जाल्यार तुवें बरी जिणी जेल उपरांत देवाक मानवालो आनी मोगाचो म्हूण कशें जावचें. थोड्या जाणांनी म्हणलें म्हाका, अरे जेजू देवाचो पूत, त्या देखून बहुशा बरी कामां सुरू करच्या पयलीं तो मानवालो म्हणला. तशें जायना. ह्या संवसारांत मनीस पक्षपात करता म्हणून देवान पक्षपात करूं जायना. देवान जेजूक मात्र एकलो तूं म्हजो पूत, मागीर उरले कोणाची भुरगीं? तुमी आमी कोणाची भुरगीं? आमी सकट देवाची भुरगीं. कित्याक कोत्ताय, देवान आमकां ताच्या सारक्यान आनी स्वरुपायन रचला. आमी मात्र न्ही. तुम्ही कातोलीक पवित्र सांदे मात देवाची भुरगीं न्ही. सगळो हर एक मनीस देवाचो भुरगो. हर एकल्याक देवान ताच्या सारक्यान आनी स्वरुपायन रचला. तुका मात्र आनी हाका मात्र वचूंक जायना. देवान देवाची भुरगीं देवाक पातये दिली आनी देवाक पातये नातली. देवा सांगता आसची आनी देवाक विरोध आसची देवाची भुरगीं. कित्याक म्हळ्यार देव आमचो इतलो उदार की ताकाच पातयेन जातयल्यान की देव आसा. ताकाच देवाकच विरोध जातयल्यान की देव परमिशन दिता. इतलो मोगाळ उदार आनी उक्त्या मनोभावाचो जेजून उगडाप केल्लो आमचो देव. हें उगडा स्टोरीचें. त्या देखून आमच्या पैकी सकट चरके भुरगे आनी दादले मनीस देवाची भुरगे आनी हर एक चली चेडू भुरगे आनी स्त्री बायल मनीस देवाची दूख. दादले मनीस आनी चरके भुरगे देवाचे पूत. त्या देखून जेजू एकलोच देवाचो पूत देखून मानवालो न्ही. देव आमचेरी देव मानवाला. आमचेर देव मानवाला मात्र न्ही, आमचेरी देव पातयेता. गॉड ट्रस्ट यू. हें उगडास दवर. नॉट ओनली गॉड इज ट्रस्टिंग यू, जीसस ऑल्सो ट्रस्ट यू. जेजूय तुजेर बरवसता. ह्या फाटी बरवसाच्या वरस बरवसो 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 खंय गेला आनी बरवसो आयकता. बरवसो आमी तुमी दवरचे की चड देवान आमचेर दवरला. आमकां खाली गरज कोताय, आमकां बावर्त गरज. बरवसो न्ही, बावर्त गरज. कित्याक म्हळ्यार बावर्त आसल्यार मात बरवसो उदेता. फेथ, होप, चॅरिटी पयलें बावर्त. तुका बावर्तांत तूं गेला जाल्यार आजकाल जाला जाल्यार तुका बरवसाचे विशय ना. देव आमचेर बरवसता. कित्याक कोत्ताय, आमी देवाक मानवांची जिणी जियेता म्हूण देव आमचेर बरवसता. देखून आमकां पवित्र स्नान दिल्लें काल्याक कोत्ताय. तुमकां जल्मोन 40 दीस जाले या 2 महिने जाले म्हूण पवित्र स्नान दिल्लें न्ही. आमकां तुमकां पवित्र स्नान दिलां
आम्ही देवाक मानवाले जाऊन जियेता म्हणून देवान आमचेर पातयेणी दवरल्या म्हणून दाखव देखून एक उगडास दवरा देव तुमचेर ट्रस्ट करता देवान तुमचेर दवरले ट्रस्ट आसा पळय ती सांबाळून दवरा आनी कोणी तुमचेर ट्रस्ट केल्यार तांची ट्रस्ट तुम्ही सांबाळून दवरनाल्या वडना ते तुमकां तितले वटले न्ही पूण जेजून तुमचेर दवरली ट्रस्ट आसा पळय ती सांबाळून दवरीचे इज ट्रस्टिंग यू तू बरी जिणी जियेताय देवाक मानवाची जिणी जियेताय देवाक जाय जाल्ल्यान तू करताय देवाच्या वाटेन तू चलताय म्हणले जीसस ट्रस्ट यू ते जावन आसा आयच्या दिसाचो संभ्रम तेंत जेजू ते देवान पळयले देवान बरी जेजून मिसांव आरंभ करच्या पयल्यान मोगा सोपूत कित्याक म्हळ्यार देवाक गोत्ताले जेजू देवाच्याच वाटेन वेता देवाच्या वाटेन मात्र न्ही देवाक कितें जाय तेंत करता लोक कितें म्हणून दी लोक विरोध आसूं दी लोक लागाड काडून दी लोक आनी काले नाका जाल्ले खबरो करून दी ताच्या विशयांत ताचें नांव पाड करूं आनी कितें करूं तें ताका पडून वचूना जेजूक ताका पडून गेला एकत देवाक मानवालो जावन हांव आसाचे मनशाक मानवाना जाल्यार वडना मनशाक म्हळ्यार सकटाक न्ही थोड्याक मानवाना जाल्यार वडना देवाक हांवें मानवाचें म्हणलें आसलें ते ताचे मिसांव आनी आमचे मिसांव तेंत हे उगडास दवरा मिसांव म्हळ्यार हर एक मनीस मिसांव एवरी ह्युमन बिईंग इज ए मिसांव मिसांव म्हळ्यार मिटिंगा करचे वर्ते बरोवचे मागीर जमा चलोवचे आनी हे करचे वर्दी दिवची न्ही ते मिसांव न्ही मिसांव जावचे यू हॅव टू बिकम मिशन इज टू बिकम तुवें जेजूची बरी खबर जावचे इज मिशन बरी खबर प्रकट करचे न्ही काल प्रकट करचे सदांचे प्रकट करचे बरी खबर जायची टू बिकम द गुड न्यूज ऑफ जीसस क्राइस्ट तू बिकम जायचे जाल्यार तुझे ते बावर्त आसाचे बावर्त असले म्हणले बरोबर मोग आपापीत वळता वळून येता बावर्त आसाचे जाल्यार तुझे ते दीस पडत्या जिवितांत तुझ्या सदांच्या कामांत तुझ्या दिसपडत्या जिविताच्या एकामेकाच्या संबंधांत आणि संपर्कांत दिसपडत्या जिविताच्या तुझ्या उलोवण्यांत चिंतपांत आणि बोगणांत जेजूचो अनुभव तुका जायचे जाता की पळया जेजूच्या दोळ्यांनी एकामेका पळोवन जाता की पळया एकामेका तुम्ही जेजूच्या दोळ्यांनी पळयल्यार तुमकां दिसचे सक्कट देवाक मानवले थोड्या जाणांक कोण कोण दिसतात बघा तुमकां पळयतना थोड्यांक पळयतना सकटांक न्ही थोड्या जाणांनी थोड्यांक पळयतना हो तांकां राखोसो एमकुळवर तो हल्लो तोल्लो हल्लो हल्ली तल्ली कल बरें दिसतात कित्याक म्हळ्यार तांकां दीस पडते जिवितांत जेजूचो अनुभव ना जेजूचो अनुभव नासलेले पात येतले हे पात येतले कांय उपकारा पडचे न्ही ताणी मागण्या वेळार मात जेजू सांगत आसचे मागण्या करतना मीस करतना मागीर जेजू ताच्या संवसारांत आमच्या संवसारांत दीस पडत्या जिविताच्या तुझ्या कामांत आणि राटावळीन तुवें जेजूच्या दोळ्यांनी जेजूच्या मनोभावांत जेजूच्या आत्रेगांत जेजूच्या काय म्हणटात त्या मोगांत आणि कुशालकायेन तुवें दीस पडते तुझे काम राटावळी आनी एकामेका ते संबंध संपर्क दवरल्यार तुका भावार्थ आसा त्या दळा बरोवसो उदेता आणि तो बरोवसो तुवें दवरल्याचे किसड देवान तुजे दवरला देखून तुम्ही बरी कामां लोक पळयता लोकांक तुमचे बरी कामां गरजात म्हूण करिनाका ती उपकारा पडना थोडे जाण दान दिल्ले मस्त दान म्हळ्यार काल बिल्डिंगाचे दान उलोवचें न्ही हांवें दुबळ्यांक गरजेवंतांक थोडे जाण तांच्या कुटुंबा खातीर काजारीची विसरणो आनी काल साखरेपीस करून कुटुंबाच्या तांच्या भाऊ भयणांक आनी कोणाक वयर हाडिल्ल्यात हांच्या पैकी थोड्या जाणांनी रडोवन सांगिल्ल्या म्हजे कडेन काल कोत्ताय हांवें व्हडली चूक केली मुझे जिवीत म्हज्या लागीं आसलेल्या म्हज्या भावा भयणीक कुटुंबांक दुबळ्यांक तांकां दिले आतां म्हाका ही केरच करनात मुस्कारी पळयनात उलोवंकी उलयनात पिशेनी गे हांकां दान दिलां हांव म्हळें तुमी समानात म्हळें तुमच्या तान कोणें दान घेतलां म्हळें ती समान तुमी समानात तुवें दान दिवचें घाल्याक कोत्ताय देवान तुजेर बरोवसो दवरला त्या खातीर तुवें दान दिवचें दुबळ्यांक बरें जावंक या तुज्या भाव भयणींनी उद्धार जावंक न्ही तो उद्देश दोन दान दिनाकात दान दिनाकात देवान तुमचेर बरोवसो दवरला देखून तुम्ही एकामेकांच्या गरजेक पावा पळय ती कितली उलटी जावं दी तुमकां कांय बादाक जायना कांय दूख येना तुमकां रडचे दुखचे आकलास भोगचे केदाळ वताय दान तुमचे तावन सेवा घेतिल्ले तुमचे तावन दान दिल्ले उलटी जाताना तुमकां केदाळ आकलास दूख भोगता की म्हळ्यार देवान तुमचेर ट्रस्ट दवरला जेजून ट्रस्ट दवरला म्हणून तुम्ही बरी कामां करनातल्या वेळार ते भोगचे
तुम्ही जेजून तुमचे पातयेणी दवरला आणि जेजून तुमचे भरवसो दवरला म्हणून तुम्ही दान दिया, आदार दिया, कुमक करा, ती तुमकां फाल्यां उलटी जाल्यार तुम्ही तांच्या नांवान देवाक अर्घ दिवन देवाक उकळसितात. कित्याक तुम्ही देवाचेर दवरलो भरवसो दीस पडत्या जिविताच्या तुमच्या बऱ्या कामांत तुम्ही वय करीचे. हे उगडास दवरा. सकट बरेपण आम्ही या जिवितांत करचे. तांकां आमची गरजा, हांकां आमची गरजा, हांकां कुमक जाय, तांकां कुमक जाय म्हण न्ही. God is trusting me, therefore I am doing good as much as possible. Jesus is trusting me, therefore I am doing whatever I can do for the other. हे जावन आसा भावार्थ. त्या दाडा बरोवसो देता आनी पवित्र स्नानांत आमी आरंभ केल्ले मिसां शेवटाक पावता.